है कि हमारी टूर्नामेंट थोड़ा डिले हो गया कि उसकी एक कारण थी जो बारिश हो गया। इन सिचुएशन थोड़ा सोचे हम कि थोड़ा बारिश में मैचेस ना रुके, इसके वजह से हम थोड़ा लेट हो गए। तो 29 मई को स्टार्ट करना सोचे, तो अभी वो फाइनल हो गया हमारा 2 तारीख। एक अच्छा सक्सेस हुआ कि अच्छी टीम पार्टिसिपेट की, छः टीम। तो उनमें से दो टीम है फाइनलिस्ट की, कलंगूट एंड पंजिम कैपिटल्स। तो अच्छी पार्टिसिपेट हुई कि अच्छी रन रन चेज भी करने में थोड़ा सफल रहा कि कलंगूट ने। तो अच्छा रहा कि ये टूर्नामेंट आगे भी ऐसे हमारा टूर्नामेंट अभी इससे भी बेहतर करना वो सोच है हमारा विज़न कि अच्छे प्लेयरों को थोड़ा मौका और चांसेस मिलना चाहिए। तो इस थॉट में कि यही मेरा विज़न है कि आगे जाके अच्छे करूँ कि जो इलाइट कंपनी हो जो हो कि अच्छे कंडक्ट करे कि टूर्नामेंट कि सारे टूर्नामेंट्स हमारे सक्सेस हो। तो एंड then मेरे को जो एक सपोर्टिव है कि सिरोड़ा स्पोर्ट्स क्लब के प्रेसिडेंट जो साइबर सर ने है, जो जीसी के तरफ से मेरे को जो सारे सपोर्ट मिला है। तो एंड अदरवाइज एक पार्ट ऑफ ग्राउंड जो जो स्टेडियम, जो ग्राउंड जो मुझे दिया है कि यहाँ पे चेयरमैन रंजीत सर एंड आलोक सर, ये सपोर्टिव मेरे को बहुत सारा दिया है कि हाँ भाई, आओ, टूर्नामेंट करो। अभी हम वही सोचे कि आगे भी कुछ हम टूर्नामेंट करते रहेंगे, तो यही सपोर्ट बिट्स पिलानी से हमको मिलेगा। ये थॉट हमारा है कि वो आगे मिलेगा भी है, हम सोचे हैं। तो otherwise that is tournament success हुआ कि आगे भी हम टूर्नामेंट सक्सेस होते रहेगा, तो हम करते रहेंगे। That thank you, thanks again. आयचो टोर्नामेंट पळोवन बरें दिसलें आनी इम्प्रूव बरो जावपाक शकता, but today chase was also good. 220 was not a small score. बरो काडलो तरी चेस केलो ऑपोजीट टिमीन. Big congratulations to Panjim Capitals आनी इवन जे हे आसा बिट्स पिलानी ग्रावंड, तेजे जे आतां तेंच्यांनी आतां आलोक सर, रणजीत सर, तेंच्यांनी सपोर्ट केला. I feel फुडें आनी बरें जावपाक शकता. This tournaments, they can really reach some next level, but lack of हें जावपाक जाय कितें, improvements has to be there. This is a start, so जशें जशें ते फुडें करतले, there will be some more improvements. So let's see how it goes. Well, I am wishing all the best to Prakash for coming upcoming tournaments in future. आमी पयले खुबशे यंगस्टर आनी पार्टिसिपेट केल्या टुर्नामेंटान, so what is your message to them? Keep it up. Give your 100%. Not one, not today, but yes, in future, you all are going to play for Goa or maybe for India, Team India. So आता जशें तुम्ही परफॉर्म करपाक लागल्या, go with that spirit and don't let it go down. तुमकां दिसना कितें तरी जीसीएन असली टुर्नामेंटां आनी प्रमोट करपाक जाय? आमी एक्चुअली प्रमोट करता. खंयच्यानी आमकां जेन्ना दिसता की there has been a promotion, GCA always takes a step ahead to promote youngsters. आनी आमचो मेसेज होच आसा, get on the field, give your 100%, definitely success will follow you. एक अच्छा टूर्नामेंट हुआ है। यहाँ पर टीमों ने अच्छा खेला है। जो लास्ट स्कोर आप फाइनल देख रहे हो, वो भी बहुत अच्छा है और इसके साथ साथ ये एक अपॉर्चुनिटी है गोवा के लिए। सबसे पहले तो एक ग्राउंड है, उनको ग्राउंड मिल रहा है, बच्चे बाहर के खेल रहे हैं और उसके साथ साथ वो भी बच्चे खेल रहे हैं जिनकी फ्यूचर में प्रोबेबिलिटी है कि वो खेल सकते हैं आगे। इसके साथ साथ मैं चाहता हूँ कि अभी अगर ये यहाँ मेरे ग्राउंड पे हो रहा है और यहाँ पर हो रहा है, तो मेरे बच्चे भी यहाँ पर इस टूर्नामेंट में ट्रायल दें और ये भी खेलें यहाँ पर, वो भी सक्सेस हो, है ना? तो yes, we are hoping best for this tournament and all the best for Elite. And yes, my sport advisory committee, my chairman and my director, my dean, everybody is supporting this tournament and we will try to support such like tournament for our in our town and we'll definitely will give our best to give a good facilities to among the students so they can play and they can achieve good. Thank you. खुबूच बरो इनिशिएटीव आहा. यंग टॅलंट आहा, तांकां खूब बरो चान्स मेळ्ळो आपलो टॅलंट शोकेस करपाक आनी they can use this platform to reach on high levels. So thank you, Shiroda Cricket Club, for giving this opportunity to us to play this tournament. आनी कितें असो सपोर्ट जाय तुमकां जो बडींग टॅलंट आहा ते भायर येवपाक? बडींग टॅलंट आहा भायर येवपाक, तांकां म्हाका दिसता की प्रॅक्टीस प्लेसीस आसा पळय, ते मातशे डेवलप जावपाक जाय so that they can practice आनी फुडें पावन ट्रेनींग करून सारकें वयर पावतले तशें. गोवान तेची खूब गरज आसा. आनी विकेट बी बरी आसली बिट्साच्या ग्रावंडार, बरें खेळपाक मेळ्ळें सगळ्यांक. सो कितें म्हणून अशें तुमी पळयतात आनी कितें फॅसिलिटीज इम्प्रूव जावंक जाय आनी असले टोर्नामेंट गोंयांत जावंक जाय? हय, आनी फ्लड लायट मॅचीस आसपाक जाय आसली हांगा रातचे बी आनी बरें आसलें टुर्नामेंट. सो कितलेशे टिम्स टोटल पार्टिसिपंट आसले आनी which was the toughest team for you? This was the toughest team because we lost against them only before and we won all the matches before.